फुडेंचे इलेक्शन जातले काय ना। आता हो ब्रेस्तार पासून आज सध्या सोमार म्हणसर हो प्रश्न सगळे जाण एकमेकाक विचारता आणि प्रत्येक जण आपापल्या प्रमाणे एनालायसीस चाललेले आसा। जाला अशें की फोंडेच्यान दोग जाणांनी उच्च न्यायालय म्हणजे बॉम्बे हायकोर्टान जे गोंया बेंच आसा थंय पिटिशनां घातलें आनी तांणी म्हटल्यार की सध्या जो आमदार जातलो त्या आमदाराक 1 वर्स मेळचें ना काम करपा खातीर आनी ताका लागून पिपल्स रिप्रेझेंटेशन एक्ट आसा जेचे सेक्शन 151 आसा ताजें वायोलेशन जातलें। आतां ह्या एक्टाचें ह्या सेक्शनाचें इंटरप्रिटेशन करपाक सध्या कोर्टान आर्ग्युमेंट जाल्ले आसा आनी डबल बेंचान आर्ग्युमेंट जाल्या उपरांत वर्डिक्ट सध्या रिजर्व दवरला। सोमारा तें वर्डिक्ट जातलें अशें जाल्ले कारणान सगळे जाण म्हणटाले सोमारा कितें तें डिसायड जातलें। पूण सध्या आतां आमी बसले आनी आतां शूट करता तो म्हणसर तरी जेन्ना बोर्ड लागता हायकोर्टाचो म्हणजे आज खंयच्यो केसी येवपाच्यो आसा, खंय वर्डिक्ट दितले, खंयचे आर्ग्युमेंट्स आसतले ते कॉज लिस्टान सध्या म्हणसर तरी फोंडेची केस ना आनी ताका लागून सगळ्या जाणांचें आनी टेन्शन वाडलें आसा। एक खास टेन्शन वाडलां तें पॉलिटिकल पार्टींचें। खुबशे जाण म्हणटा की ते बीजेपीक इलेक्शन जावपा नाका म्हणून ते कोर्टान गेल्ले आनी तांणी हें सगळें घडोवन हाडलां। पूण दुसरे वटेन आमी पळयत जाल्यार भाजपान आपलो प्रचार नेटान चालू दवरलेलो आसा। काल सुद्दां चीफ मिनिस्टर फोंड्या प्रचार करताले, पयरूय प्रचार केल्लो आसा आनी आज तर तांणी जाहीर सभा दवरल्या 4:30 पयलीं येवपाचे आशिल्ले नितीन गडकरी पूण सध्या महाराष्ट्राचे मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस फोंड्या येवन ती सभा जातली। सो बीजेपी वटेन पळयत जाल्यार कांयच आयडिया कळना, काँग्रेसी वटेन पळयत जाल्यार अशें कळटा की तांणी जाहीर सभा दवरिल्ली ती कॅन्सल केली आनी आतां म्हणटा ते रॅली दवरतले म्हणून। दुसरे वटेन डॉक्टर केतन भाटीकार नेटान प्रचार चालू दवरलेलो आसा, थंय कांयच तांचो टेम्पो लेस जाल्लो ना। काल पयर सुद्दां पळयत जाल्यार अमित पाटकर आसा, माणिकराव ठाकरे आसा, हेजे सारके लिडर्स थंय वचून तांणी युरी आलेमो आसा आनी त्यांनी प्रचार चालू दवरलेलो आसा। तिसरो आम आदमी पार्टीन जो नॉन बेलेबल वॉरंट आयिल्लो आपल्या उमेदवारा विरुद्ध तो कॉश करून घेतलो आनी प्रचार नेटान चालू करून दवरलेलो आसा। सो राजकीय लेवलार पळयत जाल्यार कांयच कळना की कितें जातलें तें। आतां सगळ्यांची नदर आसा पर्वरीच्या हायकोर्टा कडेन, कितें जातलें, कॅन्सल जातलें काय ना। खुबशे जाण म्हणटा फक्त 2 दीस उरला, आतां कशें कॅन्सल जावपाक शकता। पूण कोर्टान सांगिल्लें आसा की कितें कॉन्सिक्वेन्सीस जावं आमी फक्त वी वील जस्ट एनालायज ऑर वी वील इनफॅक्ट एनालायज दी लॉ पॉयंट ऑफ व्यू म्हणजे इंटरप्रीट करतले की हो कायदो कितें म्हणटा आनी ताजे उपरांत ते कॅन्सल जाता कॅन्सल जायना हें नंतरची गजाल। सो सध्या सगळ्यांची नदर लागून आसा, फोंडेकारांची जितली नदर लागून आसा तितल्या फोंड्याच्या भायल्या लोकांची नदर लागून आसा की इलेक्शन जातलें काय कॅन्सल जातलें। आनी हेची जर लेटेस्ट बातमी जाय इलेक्शनाची कितें जाता हेच्या खातीर तुमी गोवा न्यूज हब सबस्क्रायब करा, कारण आमचे रिपोर्टर आतां सुद्दां थंय आसा हायकोर्टान आनी जेन्ना वर्डिक्ट जातले तेच्या 3 सेकंदां उपरांत आमच्या चॅनलाचेर तुमकां तें पळोवपाक मेळटा। पळयत राहा गोवा न्यूज। तुम्ही पळयतात GNH।